रातभर जागे राहून तयारी करप। आयज हांगा फाल्यां थंय, रातची 10 असो नाजाल्यार सकाळची 5। तुमची उमेद न्ही मात्तूय कमी जाली ना। ते व्हड व्हड देखावे जे पळोवपाक कितले सोबीत आशिल्ले, जे शिगमोत्सवाची शोभा वाडयताले। फायनली शिगमोत्सव 2026 सोंपून गेलो। आयचो रील त्या दर एका मनशाक जे गोंयच्या दर एका वाठारांतल्यान आयिल्ले ह्या शिगम्याक तेंची ती कला सादर करपाक। ती वेशभूषा सादर करपी आसुनी नाजाल्यार ते लोककला सादर करपी कलाकार, आनी सगळ्यान मेन ते जे रोमटामे सादर करपाक आशिल्ले। तुमी सगळ्यांनी हो शिगमोनी खरेंच खूब सोबीत केलो। ते सगळे वेगळे वेगळे रोमटामे, ते स्वर साईचे नमन आसूं नाजाल्यार त्या बाबरेश्वराचो रोमटामे आनी तेंच्यो त्यो म्हणी ज्यो सगळ्यांच्यो फेवरेट जाल्यो। तो फामाद असो